वास्को रेल्वे स्टेशना मुखार फुटपाथाचेर आशिल्ल्या हातगाड्याचेर खावपाची जिनस विकपी विक्रेत्यांक अन्न आनी वखदा खात्यान 15 दीस फाटी सूचना दिल्ली आसतना दुर्लक्ष केल्याचें सिद्ध जालें. बुधवारा सांजे FDA अधिकाऱ्यांनी मुरगांवचे नगराध्यक्ष लियो रॉड्रिगीस हांचे सयत गाड्यांची तपासणी केली. थंय नितळसाण पाळिना म्हणपाचें स्पश्ट जालां, तशेंच नियमांचें उल्लंघन केल्याचें दिसून आयलें आनी ताका लागून कांय जाणांनी केल्ले खाद्य पदार्थ जप्त केले. हे खेपे आमी तांकां समज घालून दिल्या, मात गाडेकार काना मनार घेना जाल्यार तांचेर कारवाय करतले अशी FDA शिटकावणी दिल्या. FDA योगदान आसा, तसोच म्युनिसिपालिटीचो आमकां हेल्प जाय आनी ह्या वेंडरांनी कॉपरेट करूंक जाय. सगळे वांगडा तर काम केले जाल्यार हेजो इम्प्रुवमेंट जातलो, एकामेकाक बोटां दाखोवन ती कामां जायना. सो आमी त्या इंटेन्शनान हांगा आयिल्ले आसा की मेनली फर्स्ट इज टू एड्युकेट द वेंडर्स, तांकां सांगपाक खंय खंय तेंच्यो चुकी जाता आनी जसे ते भायर प्रिपेर करता, कायद्यान थोडी लिमिटेशन्स आसा. सो दे आर नॉट सपोज टू डू सर्टन थिंग. हेजो आमी तांकां फाटले खेपे अवेरनस केल्लो, पूण आयज जेन्ना आमी परते आयिल्ले आसा खूब वेंडर्स वायलेट करता तेच आमकां दिसती पडलेले आसा. सो ताका लागून आमी अनेक फावटी तांकां एक हे दिल्लो आसा, डायरेक्शन दिल्लो आसा, आनी ह्या फुडें तर ते आमचे कडेन कॉपरेट करना जाल्यार शेवटी आमकां तांचेर केसीस ज्यो आसा त्यो फायल करच्यो पडटल्यो. सिमिलरली आमी आमचो प्रोपोजल म्युनिसिपालिटी बी दिल्लो आसा की जे स्ट्रीट फूड वेंडींग एरियाज आसा ते सारके सर्टिफायड झोन करचे म्हणून, स्ट्रीट फूड वेंडींग हब म्हणजे तांकां वेवस्थीत क्लिनींग फेसिलिटी दिवप, डिस्पोजल फेसिलिटी दिवप आनी एक बरो एपियरन्स दिवप. सो अशें आमचें एक सर्टिफिकेशन आसा. सो म्युनिसिपालिटीन हांगा इंट्रस्ट दाखयल्लो आसा. सो ह्या फुडें ही जी आसा इट शूड नॉट बी अ वन टायम अफेर, हे जो आसा एक प्रोसेस तो चालू जाल्लो आसा. सो हो प्रोसेस आमी कंटिन्यू करतले. आयज आयिल्ले आसा, इन अनदर 15 डेज परते येवन पळयतले कितें इम्प्रुवमेंट आसा. ज्या कोणाचो इम्प्रूव जाल्लो आसा तांकां यू वील गीव द रेप्रिसिएशन, जाल्लो ना तांचेर फुडें कायद्यान कारवाय जाली. बंद धरतले. सो हांवें तांकां इमिडियटली आत्ताच्या आत्ता धाडून ही नेट्स हाडून सांगले घालपाक. सो विदीन 15 मिनिट्स ते हाडून दवरल्या. सो ही आतां नेट्स हाडली म्हणल्यार जायना, तेणी ते धापून दवरूंक जाय. सो हे तुमच्या मुखार हांव तांकां अनेक फावटी सांगता की जे धापलेले ना जाल्यार नेक्स्ट टायम आमी येवन ते कॉन्फिस्केट करतले. सो फूड स्टॉप तेंचे ओपन आसलेले, सो ते एक तांकां डायरेक्शन दिला. आनी पर्सनल हायजिनाचे तांकां एक फॉलो करपाचे आमी आतां सगळ्याक सांगलेले आसा. सो ह्यो मेन म्हणटा त्यो वायलेशन जे आसा. आमी फाटी एक 8 दीस पयलीं येयल्ले, तांकां वॉर्निंगूय दिल्ली आनी FDA फूड एंड ड्रग्स ते येयल्ले, FDA येयल्ले, तेमी तांकां वॉर्निंग दिली लास्ट 10 डेज बिफोर. मागीर तेजो पूण तेमी आपली क्लीन दवरूं ना, हायजेनीक क्लीन हायजेनीक दवरूं ना, देखून ते आतां पोत्ते येयले FDA. आयज तेमी रेड मारले, तेमी सगळे दवरले, तेगेले सगळे तेगेले सामोसा ओपन आनी ते चेटणी बॉक्स आसलो डबो आसलो, ती चेटणी केन्नाची खबर ना, सगळे वास बरें ना, कंडिशन बरें आसना, तशेंच उदकाचें तें उदक दिता लोकांक पिवपाक, तें उतरून उतरून कॅनान बंद दवरलेलें, तेंय हायजेनीक ना कांय ना, अशी रेड मारले फूड एंड ड्रग्सान. ही रेड आज कंटिन्यू जातली वास्कोन सगळ्याक, तेमी आतां हिंग मारल्यात मागीर मुखार ते वयतले आनी रेड मारतले. हे कित्याक आमी हे वास्को खातीर बऱ्या लागून हें करता, कित्याक आमकां लोकांक ते दिताय फूड सर्व करताय ते क्लीन आनी हायजेनीक आसपाक जाय. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.